सुरुवातेक आमी गीत घेवया A35. तुझी सुरशी आयल्या दोन्या मोसो तुझी मागूंक आमकां आयक तर तूं साप सोमेस्ताची दोन बागोय गोरोस आमची आयक तर तूं साप सोमेस्ताची दोन बागोय गोरोस आमची तुझी सुरशी आयल्या दोन्या वोपूंक तुका मूय मार्गा घाल तूं नोदोर देवा तुजी सोमेस्तांचेर काकलुतेची घाल तूं नोदोर देवा तुजी सोमेस्तांचेर काकलुतेची. ह्या नोवेनांत लिव्या मातूस देवाची बरेपणां मागूंक भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन मीस भेटयता. तशेंच मनीशा कोस्ता आपल्या जिविताचे देण्या पासून देवाक दिन वासून देवाचो शुभ आशिर्वाद आनी बोलेपणां मागून हे नवेन भेटयता. तांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, देवान स्वर्ग आनी संवसार रचला आनी दोनूय आमकां दिल्यात. आमी संवसाराचे आशेन जिवंक न्हय, पूण संवसारांत जबाबदारेन जिवंक आनी स्वर्ग आमकां ही फुकट देणे आमी जोडून घेवंक. संवसाराच्या बरेपणांत आनी जबाबदारेंत आमी एकामेकाक समजून घेता, एकामेकाच्या मोगान आमी जियेता आनी वाडटा. आनी हाची मोजरी म्हळ्यार सासणाचें जिवीत स्वर्गीच्या राज्यांत देवा सांगाती. आमच्या हे जबाबदारीच्या जिवितांत आमी दोबावीण जबाबदारीची जाल्या. आमी दुसऱ्यांक पावल्या, दुसऱ्यांक बरें केलां. ही आमचे बरेपणां ओळखून आमी देवाक दिन वासूया आनी वाखाणुया. आनी जायते पावट आमच्या असोकतायेक लागून आमी संवसारी आशेकूच भुल्ल्या आनी सुर्गीच्या तेव्यांचेर आमची दिश्ट चुकल्या. असले आमचे चुकी ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षणी मागुया. बापा, तुजें दान सगळें बरें थंय येता, पूण जायते पावट आमी आमचेच मोदले वस्तूंक बुलून आमी तुयचेंच बरें सोदूंक उरल्या. सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता जेजू, तूं देवाचो जिवो सोबद. तुजे थंय सासणाचें जिवीत आसा, पूण तुज्या उतरांतल्यान हें जिवीत सोदूंक आमी फावो तितलें केलें ना. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. पवित्र आत्म्या, तुज्या उजवाडान सगळ्यो वस्तू तूं आमकां नव्यो करताय, पूण आमी नवे सोदचे सुवातेर आमी आदल्यांकूच भुल्ल्या आनी थंयसरूच चिटकून उरल्या. सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानता तसल्योच करण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे ओतरेक आनी सदां त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक.
बागीवोन पेद्रूचे दुसरे चिटी वेलें वाचो. प्रितीच्यानो, मळब आकटें जावन नाच जातोले आनी सृश्टीचे दातू लासून कोट्टोले तो देवाचो दीस बेगीं पाव म्हूण आशोवन रावात. आनी सगलें हे भाशेन सोंपतलें म्हणटोच तुमचें जिवीत पातकावीण आनी भोक्तिवंत जावंक जाय. आमी नव्या मळबाची आनी नवे प्रितुमेची वाट पळयता, कित्याक अशी देवान आमकां भास दिल्या, थंय प्रमाणीकपण वचतलें. देखून भोव प्रितीच्या भावा भयणीनो, तांकता तितले उमेदीन, निश्कलंकपणान आनी गुन्यांवा विणें जिवंक वावरात. ताका रावतना तुमी ताका शांतीन मेळच्याक आमच्या सर्वेस्पराचें मातमेपण तुमचे सोडवणे खातीर म्हूण समजात. देखून तुमी भोव मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमकां हांवें शिडकायलात म्हणटोच चोत्राय दवरात, नाजाल्यार नोश्ट्या मनशाची वांकडी वाट दवरून तुमी तुमचें थीरपण सांडून वेशात. उरफाटी आमच्या सोमया आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी ओळख तुमचे सोवें वाडूं दी. ताका मुयमा आतां आनी सासना सासनाक. आमेन. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा, पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा, पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. पर्वत रचून येवचे आदीं, प्रितूम आनी संवसार उत्पन्न जावचे आदीं, सासनातावन सासनांक पर्यान तूं देव. सबाब, सर्वेस्परा, पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. मनशाच्या पुता धुवानो चलात परतून, ह्या एकाच उतरान मनशांक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सरून वेता, अशीं तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां. जबाब, सर्वेस्परा, पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. कितलीं म्हूण वर्सां आमी वांचतल्या, 70 आनी बोळ भलायकी आसल्यार 80, आनी चड करून तीं दुखीन बोल्लोलीं वो पोकोळ सोट करून सरतात आनी आमी नाच जाता. जबाब, सर्वेस्परा, पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उल्हासोशें कोर. तुज्या चाकरां खातीर तूं कितें करूंक शकताय तें तांकां दाखय. तांच्या भुरग्यांचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकू दी. जबाब, सर्वेस्परा, पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. वर्तो बाप जेजूचो, मुयमेवोन देव आमचो, तुमची मोत उजवाडाव. तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बोरवासो उगडापो तुमकां जावं. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोवें आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मुयमा तुका सोम्या. फारिसेवांतल्या आनी हेरोदीच्या पक्षांतल्या कांय जाणांक जेजू कुत्राक सांपडावूंक तांचेशीं धाडले. तांणी लागीं सरून अशें म्हळें, गुरुजी, तूं सत्यवंत आनी तुका कोणाचीच भिडा ना म्हूण आमी जाणो.
कित्याक तूं लोकांच्या तोंडाक पडयनाय आनी देवाची वाट कोरीपणी शिकयताय तर शेजाराक पोटी फारीक करची की ना आमी ती फारीक करूं येता वो ना तांची नाड विद्या ओळखून ताणें तांकां म्हणलें तुमी कित्याक म्हाका फास मारूंक सोदतात एक दिनार म्हाका हाडून दियात पळोवया आनी तांणी हाडून दिलो आनी ताणें म्हणलें हें रुपण्यांनी बरोवप कोणाचें ताणें म्हणलें शेजाराचें परती पाडून जेजून तांकां सांगलें तशें जाल्यार शेजाराचें तें शेजाराक दियात आनी देवाचें तें देवाक दियात आनी आयकून ते अजाप जाले जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकानी तुका क्रिस्ता बाबा भयणीनो आमी जायती पावट कोण कोण अशें म्हणटात तें आमी आयकलां स्वर्ग आनी संवसार सोंपतलो आनी सोंपटाचें निसंतोण जातलें आनी कुडी जायते आयच्या पयल्या वाचपांतल्यान येता आज पयल्या वाचपांत भाग्योन पेद्रू आमकां म्हणटा स्वर्ग आनी संवसार सोंपतलीं लासून वेतलीं आनी तरेन सगळें लासून वचप म्हळ्यार गोबोर जावप आनी अशें बोट पूण पवित्र पुस्तकाच्या संदर्भान उज्याचें मोल कितें तें आमी समजून गरज पवित्र पुस्तकांत उजो निसंतोण करता तो न्हय उजो शुद्ध करता इट प्युरिफायज फायर प्युरिफायज आनी देखून उज्यान जेन्ना कितें उलपून येता तें शुद्ध जावन येता आनी जेन्ना स्वर्ग आनी संवसार सोंपतली म्हणटा तेन्ना ताचें निसंतोण जावचें ना पूण आमचे नदरेंत जीं हांगासर संवसारांची येतात सर्गींची नदर धरून आनी पातकांच्या गुलामपणाक लागून पातकाच्या आशेक लागून आमची दिश्ट जी बश्टावल्या ही दिश्ट निवड जातली आनी हातूंतल्यान जे दिशेन आमी पळयता स्वर्ग आनी संवसार तो निवड जातलो आनी देवान जसो स्वर्ग आनी संवसार रचला तसलो स्वर्ग आनी संवसार आमी पळोवंक पावतल्या कित्याक देवान बरें तें केलां आनी देवान जें कितें बरें केलां तें आनीक बरें करूंक जाता तशें न्हय देवान बरेपणाची संपूर्णाय ताचे रचनेंत घाल्या आनी ताची रचना संपूर्ण देखून स्वर्ग संपूर्ण संवसार संपूर्ण आनी हातूंतल्यान देवाची पवित्रताय देवाची आसणें बगूंक आमकां सैग आसा ज्यो वस्तू हांगासर संवसारांत ज्यो वायट जातात त्यो आमचे बेजबाबदारेक लागून देखून संवसारांत देवान आमकां घाल्ल्यान संवसाराच्या आशेन आमी जिवंक आनी सगळो संवसार आमचे वाटेन पुजावंक न्ही पूण संवसारांत आसतना आमी जबाबदारेची कशी जिवन आमची जबाबदारी पाडून जें पवित्र देणें ह्या संवसारांत देवान घालां ताका आमी भेटूं आनी हेच विशीं शुभ वर्तमानांत जेजून कितें म्हणलें तें आमी आयकलां जेजू देवाची जबाबदारी आमचे सगळें आसा ही ओळखूंक आमकां आपयता आनी संवसाराची जबाबदारी आसा तिवूय ओळखूंक आपयता देखून ताणें म्हणलें शेजाराचें तें शेजाराक दियात सरकाराचें तें सरकाराक दियात देवाचें तें देवाक दियात आमी सरकाराचें चोरूंक जायना संवसारांतलें चोरूंक जायना हातूंत आमची आस हातूंत आमी पडटा हातूंत आमचें पातक जाता आनी असल्या पातकांतलीं देव आमकां उलपावून काडटा आमकां शुद्ध करता भाग्यून तातूंत देवाच्या उतरा वरवीं शुद्ध जालो देवाचें उतर ताणें वाचलें नियाळलें आनी ह्या उतराची पवित्रतायेन तो आपूण परगोटणी करतालो आनी ताचें उतर तो परगोडटालो तेन्ना हजारांनी लोक एकठांय जातालो आमी जाणो तो न्हंयचे देगेर वचून देवाचें उतर परगोडटालो तेन्ना निस्तीं देखून येवन ताका आयकूंक लागलीं कित्याक ताणें देवाच्या उतरा वरवीं आपलें जिवीत शुद्ध केल्लें आपल्यो असोगतायो ताणें लासून उडयल्ल्यो आनी देवाचे पवित्रतायेक भेटून तो जियेतालो आमी ह्या दिसांनी भाग्यून तांतोरीची नोवेनां करता
ताचेच मोजोतीन देवाची कृपा आमकां मागता. आमकां असले पवित्रतायेन बोर आनी वाडय म्हूण ताचीच मोजोतीन आमची मागणी देवा फुड्यांत आमी दवरुया. आमी गीत घेवया C6. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. काकलूच सारा बापा, तुजेर पातयेवन तुका भेटवणी करच्याक हे वेदी भोंवतणी आमी जमल्या. दया करून आमची पातकां बगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बादता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व काड्यांनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्बान दिलो आमकां ताणें जोल्ब नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत शासनाचें. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडले आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती परगोडटा. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराची नांवीं येता ताका जय. उंचर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सो. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी येरगो. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही मोची कूड तुमचे बसो समोर खंयची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपले शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडा साकुरा. आमी दुसरो उद्गार म्हणून भावार्थाचो गूढ परगोटुया. सुमया जेजू,
आमी उंडो खाताव आनी कालचिंतलें पियेताव तितली पावटी तूं वैभवान येसूर आमी तुजें मरण परगट्टाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सुडवणची काल तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्य वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागेन धर्मदूता आनी स्वरूप काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय, पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू आमच्या सुडवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन दीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां ताळणीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितांत सोंस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशेन उतरेकता. तर आमकां जीवदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आघातांतली वाठाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबीं आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवं. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमच्यांक वेताव ती आमचेर जोडटी आनी कास साडीन आसा पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी हो तो जेजू जो संवसाराची पातकां काडटा, आमकां शुद्ध करता आनी देवाच्या राज्याक आमकां तयार करता. हो जेजू आमच्या काळजांत येता. ताका शिवंक तयार जाल्या ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा.
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुझ्या पुताचे कुडीन आनी रोखतान तूं आमकां पोसताय. जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय, बोगोळ स्वतान आनी करुण्यांनी तुजें तें आमचो बावार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सुर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्वें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्योन तातून एक मागणें. भाग्योन तातून तुज्या नवान आनी तुजे विणवणेन देवान केल्ली विजमितां आयकून व्हडा बरवशान हांव तुजे सरशी येता आनी तुज्या दोळ्यार आनी तुजी दोळ्यार नदर म्हजेर घाल म्हूण खालतेपणी मागता. नमन तुका भाग्योन तातून निर्मोळकायेच्या लिली फुलां. नमन तुका जाणवाईच्या सागोरा. नमन तुका दिव मोगान पेटलोल्या शुभ वर्तमानाच्या दुर्मदुता. म्हजें जिवीत नितोड निर्मोळ कर. म्हजें मन जाणवाईन भोव. म्हजें काळीज दिव मोगान पेटय आनी देवाचें उतर सर्व भोंवती म्हज्या कुरण्यांनी पुरगोटूंक म्हाका शिकय. भाग्योन तातून दुखेस्तांच्या बुसवंडारा तुजी दोळ्यार नदर म्हजेर घाल आनी पडे म्हजे दोडदीर आनी उपद्रे, उस्के आनी कोंती, भिरांत आनी आकांत. तुजे वेंगीत आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजोक त्यो कर आनी म्हाका उपकार मेळून घे. तुका जाय तें हे वेळार माग. भाग्योन तातून तुज्या फुड्यान दवरलेल्या गोरसांक खाण दी आनी म्हज्या उस्क्या कोंतींतलो म्हाका निवार. देवाच्या इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजें उजेर ओळखून घेता आनी म्हजें कोती बरीत काडीज तुका उक्तें करता आनी तुजे विंगेंत आयलोलो तोच बाळूक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका बोगसणें दितलो आनी गरज ह्या कुडी आत्म्याचे देणेंनी भरतलो म्हूण आस्त बाळगिता आनी बरवशान रावता. भाग्योन तातून पिडेवंतांक भलायकी मेळटा. आडकोड्यांक सांपडलेल्यांक आदार. तोंटे पांगडे बरे जातात. दर्याचे मोड थंड जाता. सगळीं पेरिगां ना जातात. सगळे दिसतेले आनी गुपीत आसलेले दुस्मान दुस्पडटात. उज्याच्या दुर्म खांबीच्या पेरिगांतले निवारतात आनी सांडलेल्यो वस्तू परतून मेळटात. शेकी सगळे उपकार तुजे अजापांचे पदवेच्या बोडान मेळटात. पुचोऱ्यांचे भाग्योन तातून
तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणूनाय पूण सदांच पावूंक तूं राजी आसा. तूं तुजे पदवीदार मजतीन मेळून घे म्हाका निर्मोळकाय कोनवाडाय, थोंडाय आनी शांतताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणीकाय, खालतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतरा खाला चलूंक. आमच्या पाप साहेबाक, आमच्या बिस्प साहेबाक आनी सगळ्या बिस्मांक आनी देव मुणयाऱ्यांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारके बरे गवळी ते जावंक आनी तांच्या हातांत घातलेल्या शेड्यांक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गान चलोवंक तांकां मजत कर. आमेन. भाग्योन तातून आमचे पासून मान. आमी गीत घेवया U25. Tudzia grunta